India's leading institute for medical engineering and foundation preparation is now in Vasco, Ponda and Mapsa. Fulfill your dreams of becoming a doctor or engineer with Aakash Byju's. Enroll for instant admission cum scholarship test. Admissions open. आमकां नाका, आमकां नाका, गार्बेज प्लांट आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, गार्बेज प्लांट आमकां नाका, गार्बेज प्लांट आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, गार्बेज प्लांट आमकां नाका. कारण हांगा जवळ जवळ 2000 फ्लॅट आहा आनी जर हांगा जर गार्बेज प्लांट जर येयलो जाल्यार हांगासर खूब म्हणजे वायट स्थिती जातली. लोकांच्या हेल्थाचेर मार पडटलो, उदकाचो प्रॉब्लेम जातलो. आमी बरे बरे हांगा प्रोजेक्ट हाडूंक तांकां welcome करता, कळ्ळें? पूण असलो गार्बेज प्लांटाक आमी विरोध म्हणजे असो की गार्बेज प्लांट जाय पण आमच्या हांगा लोकवस्तीन तो नाका. इतलोच आमचो सरकारा कडेन रिक्वेस्ट आसतलो की खंयच्याय परिस्थितीन हेजो खंय तरी दुसरे कडेन स्थलांतर करचें. कारण तुमी जाणा हांगा सगळे चर्च आसा, लोक आसा, स्कुलां आहा, टेम्पल आहा, हॉस्पिटल आहा, सगळे तेका लागून भरपूर मार बसतलो हें येयलें जाल्यार. मायकल लोबो वेस्ट मॅनेजमेंट मंत्री आसतना बांयगिणी कोयरा विलाचो प्लांट घालूंक सोदतालो. आतां खंय मायकलाक विरोधकांक तेंको दिवचोच पडटलो. बांयगिणी घाण कशीच नाका. रस्त्यार देंवले फक्त लोकांचें ऑब्जेक्शन आनी बंद करून दाखयतले. सपोर्ट तो करूं ना करूं पूण करतलो म्हाकाय गॅरंटी आहा. पूण म्हाका म्हाज्या मतदारसंघान ही घाण नाका, हो म्हाजो स्टँड आसतलो. हांव लोकां बरोबर आसा. And the village of people and the hospital are just adjacent to the plant. So how do to share the common boundary? Now you tell me, if it is capacity was 250 tons per day, now it is increased. So in practice, it will be increasing more. हें जर गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हिंगासर आयलो जाल्यार तेचे लेचेट जे आसा ते खंय वयतले, हेचे कोणें हें केलां? Use of the resolution that we are passing, there is no use of the resolution that are been passed. And who is suffering? We people are suffering. हो प्लांट जर हांगा येयलो जाल्यार खूब हेल्थाक मोठें लुकसाण जातलें, म्हणून आमकां हो हांगा प्लांट नाका. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार.